बीजेपी एक फामील, फामिलींतलीं कास्किसांवां सोशल मिडियार घालप सारकें न्ही, वेंचणुकेच्या कामाक लागात. प्रदेश अध्यक्ष जातनाथ दामू नायकाचो बीजेपी कार्यकर्त्यांक उलो. 2027 बीजेपीचे 27 आमदार वेंचून हाडपाचें टार्गेट. मुख्यमंत्री म्हणटा प्रदेशाध्यक्षाची जबाबदारी. तानावडे म्हणटा 2027 वेंचणुकेचें 50% काम जालां. बाबूशान स्वताच जिखून दाखोवचो, 2027 पडपाचो. आमदार राजेश फळदेसायाची जाप. बांयगिणीच्या थळाव्यांची वेस्ट प्लांटाड रस्त्यार देवपाची शिटकावणी. आमोणें पुलार हिट अँड रन, जखमी 75 वर्सांचो शांबातारी उपचारा वेळार हॉस्पिटलांत सोंपलो. होणाच्या नवीन गावडीक अटक. 31 जानेवारी आदीं अटी पुराय करूंक तयार. लायटीच्या खात्यांत केबल कापचें न्ही, इंटरनेट सर्व्हिस प्रोवायडरांची विनवणी. पणजे मडगांव उपरांत म्हापशां कापले. शेअर मार्केटांत इन्व्हेस्ट करून डॅमायज रिटर्नाच्या हांयस, एकल्याक 2 कोटींची तोपी. सायबर पुलिसाचो अनवळख्याचेर एफआयआर. सोशल मिडियार फ्रेंडशीप करून कर्म. कोलकाता आरजी कार हॉस्पिटलांतल्या बलात्कार खून प्रकरणात संजय रॉय दोशी, सोमारा ख्यास्त. फाशीची मागणी. रॉय म्हणटा आपूण निर्दोश, कर्म करपी मेकळे.